ते प्रकरण कितें म्हणून पण म्हाका देवळाच्यो म्हाका तेजे बद्दल कांय खबर ना, पण आमचो भुरगो कामार गेल्लो आशिल्लो आनी तो राती पर्यंत येवना. पूण एक पुलीस म्हाका नोटीस घेवन येयलो की ताका अरेस्ट केलो म्हणून रातचो 8:30. आनीक म्हाका केन्ना अरेस्ट केला कितें हें म्हाका कांय सांगूना ताणें. पूण अरेस्ट केलो म्हणून सांगलां आनी राती पर्यंत तो येवना. इतले बरें आज सकाळी ते ताका डायरेक्ट गाडयेंतल्यान घेवन येयलो आमच्या घरा कडेन आनी सगळें घर बीन चेक केलें. कितें चेक केलें तें नकळो हांव, पूण तांकां भितर कांय मेळूना. आनी सुरवातीक म्हाजे कडेन पेपर काही आशिल्ले सुरवातीचे हेजे देवस्थाना त्या पुलिसाक दाखयलें अशें जें म्हाजे कडेन आसा म्हणून. ते म्हणपा मागीर तुगे ते दाखय तुवें म्हणपा. आतां म्हाका अशें आयको येता की ताका मार्केटान भोंवडयलो म्हणून. सांग खंयचे हेजेर ताका मार्केटान भोंवडावन चोरी केली आतां आनी कितें केलें कांय ना. जेन्ना पुलीस येयलेले तुमकां पुलिसांनी कितेंच सांगूंक ना कित्याक धरला कितें रिजन कंप्लेनर कोण ना म्हाका तो काल नोटीसूच घेवन येयलो आनीक म्हाका म्हणपाक ताका अरेस्ट केलो म्हणपाक लागलो. देवळा बद्दल कंप्लेन येयली म्हणपाक लागलो. आनीक दिनेश रायकरान कंप्लेन केल्या आनीक ताका अरेस्ट केला. कितें कितें म्हणून कंप्लेंट दिल्या हेणी ती हाय व्यूवर्स, वेलकम बैक अगेन ऑन माय चॅनल जैसन मॅक्स. राधे राधे. अटॅच व्हिडिओ पळोवया आनी ते एक लायक जो जाणटेलो आसा, जो म्हातारो आसा पळय, जो आपली लायफ सॅक्रिफायस केल्ली आपल्या भुरग्या खातीर, गांवा खातीर, लोकां खातीर, ताजो उलो आयका. एक अरेस्ट जालो आनी विदावट एन गिवींग लायक प्रॉपर नोटीस, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन, कितें क्रायम केलो या कितें जालें, कशें इन्वेस्टिगेशन फुडें फॉलोअप जालें आनी कशे एक्शन्स घेतले, या ताका कसो बाजारान भोंवणयलो, हे ते केलो, तेजी इज्जत काडली गेली. SP सावथाक विचारता हांव. पयलीं सुनीता मॅडम आशिल्ली आनी ती आशिल्ली तेन्ना अशें जायनाशिल्लें. आतांच जाता भरपूरश्यो गोश्टी. सो हांव विचारता SP सावथाक, कितें करता कितें तूं? तुजे हे पुलीस ऑफिसर जो फोंडा पुलीस स्टेशनान बसला पळय, मोहन गावडे, तो कितें करता? ही कामां करता? एक भुरग्याक उखलयता, एक भुरग्याक त्या फॅमिलीक विदावट एन लायक प्रॉपर नोटीस, विदावट लायक गिवींग एन प्रॉपर स्टेटमेंट्स टू दॅट फॅमिली. हां, तांकां भरपूरशे लॉ खबर ना, पूण BNS जे आसा पळय, भारतीय न्याय संविधा, ते सांगता की तूं प्रॉपर नोटीस दिनासतना, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करनासतना, विदीन लायक 1 डे 24 hours ताका कोर्टान प्रोड्यूस करनासतना आनी कोर्ट ऑर्डर नासतना तूं ताका अरेस्ट करूं शकना. तेणी चोरी केल्या हो जस्ट क्वेश्चन मार्क आसा. हें जस्ट तुमचें कशें आसा, चोरी या कितें क्रायम केला पळय तेजेर तुमचें जस्ट लायक क्वेश्चन मार्क आसा. टाडा तर तेणी करूं ना, टेररिस्ट एक्ट करूं ना, टेररिस्ट एक्टान अरेस्ट जाता. तेणी केला टेररिस्ट एक्ट, बोरी कितें बॉम्ब घेवन धांवलेलो तो. पुलीस, गोंयचे पुलीस अशें काम करता. म्हणून म्हाका कशें दिसता, हे पुलीस आमचे पब्लीक सर्वंट न्ही, हे मिनिस्टरांचे सर्वंट. खंय कोणा उखलिता, खंय लायक पॉप्युलरिटी घेता, खंय तेंचें कशें प्रमोशन वाडयता आनी मागीर ते एक लायक PI कडल्यान नॉट PI, एक लायक PSI कडल्यान PI जाता, PI कडल्यान वयर पावता DGP, आनी DGP कडल्यान मागीर उरता ती वर्सां वाचले जाल्यार ते SP, हे ते कोण ते भरपूर जाता. कित्याक हे राजकारणी जे पॉलिटिशियन आसता पळय, तेंची जी चाटपा जेंकां कळटा पळय, ते पुलीस ऑफिसरांक भरपूर फुडें पावयता. आनी म्हाका ब्लायंडली उलयना, म्हाका इन डिटेल हे केसीचें खबर ना, पूण तरी पूण गोंयकारांनी आयज आवाज काडूंक जाय त्या भुरग्या खातीर. प्रॉपर न्यूज पावया, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दिया. आनी मोहन गावडे आतां विचारा, जो असो रफ टफ उलयता पळय ताका विचारा, कित्याक अरेस्ट केलो, कितें तुजे कडेन एविडन्स आशिल्ले, तुजे कडेन कोर्ट ऑर्डर आशिल्ली, तुजे कडेन FIR कॉपी आशिल्ली, तुजे कडेन कितें वॉरंट आशिल्लो, हें कितें आशिल्लें, ताका अरेस्ट केलो, ताका भोंवडयलो, तेजी इज्जत काडली
आनी सपोज तुजे कडेन कांय नाशिल्लें जाल्यार तुका डायरेक्ट सस्पेंड न्ही डायरेक्ट टर्मिनेट करूं जाय. असले पुलीस ऑफिसरांक डायरेक्ट टर्मिनेशन मेळों जाय. आनी जेन्ना हे सुपिरियर आसता पळय जे SP PI जे DGP हिंकां सस्पेन्शन मेळना पळय ते पर्यंत तेंचे सकयल जें काम करता पळय ते सुदरावपाना. ते तेंचेच आयकोन तेंचे भयान ही भरपूरशे क्रायम्स करता. मागीर ते कॉन्स्टेबलांक सस्पेंड करता या तेंकां टर्मिनेट करता. पूण तेंची चूक आसना. तेंचे व्हडले ते साहेब म्हणटा पळय ते चोरयो करता. हांव व्हिडिओ चड वाडयना जातलो व्हिडिओ शेअर करा. कित्याक हेचेर जितलो उलयतलो पळय तितलो म्हाका स्वता त्रास जातलो. कित्याक चिंतून गोंयचें जें कितें कशें गोंय खंय आशिल्लें भांगरा सारकें गोंय आशिल्लें पळय तें आयज लायक चांदी कडेन खंय ब्रॉन्झा कडेन खंय मेल्लेलें गोंय जाल्लेलें आसा. ती कळब आमकां लागलेली आहा BJP गव्हर्मेंटा खातीर. जो 2012च्यान पर्रीकरान जो लायक कसो आशिल्लो युरी एकादेका आशिल्लो पळय ते मिनिस्ट्रान स्टार्ट केल्लो आनी तो खंय तरी एक्सिडेंटल मिनिस्टर जाला पळय तो CMO सावंत हे गोंयाक बुडयता. हें तुमकां अंडरस्टँड करूं जाय. तुमी तेका खोट काडून भायर काडूं जाय. खोट मारून भायर काडूं जाय. हांव आवाज जस्ट तुमकां असो व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दिवंक शकता. पूण तुमचो आवाज तुमी काडपाक तितले कशा गट्स दवरपी आसा. सो आवाज काडा. जर व्हिडिओ समजना जाल्यार कमेंट करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.